अधिक मोगाच्यानो मोरयेमाच्या खातावेण काळजाक समर्पिल्लो हो दीस सोनवाराचो दीस आनी मे म्हयन्यांत 11 दीस मोरयेन एलिझाबेथीक जी भेट केल्लें देवाजीक फेस्त आमी आचरतना ह्या दिसाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बळिश्ट झुजाऱ्या सर्वेस्पर तुजे सवें आसा. न्यायकर्तांचो बूक आवस्वर 6 वळ 12. Book of Judges chapter 6 verse 12. Valiant warrior, the Lord is with you. सर्वेस्पर देव बोपोई सक्रामेंतांत हजर जाता आमकां आमच्या जिवितांत आमच्या भावार्थांत बळिश्ट करूंक तो आशेता. तर समया जेजूक भोवपवी सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावयान तें भजन आयल्या तुज्या दारार दर्शन दी समया उदार C1 on page number 86 page number hymn number C1. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बुदा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बुदा. दिंबेर आयल्या तुझे मुखा हाडला मोर जावन काळजा रुपा. दिंबेर आयल्या तुझे मुखा हाडला मोर जावन काळजा रुपा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बुदा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बुदा. वर्षण वंदा पाया पड़ता तुझे समका. तू आमचो वर्षण वंदा पाया पड़ता तुझे समका. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बुदा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बुदा. दर्शन दी सोम्या बुदा. सोम्याचे दर्शन घेया. दर्शन दी सोम्या बुदा. मागादाचे दर्शन. दर्शन दी सोम्या बुदा. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. We praise you, hallelujah. We adore you, Lord. We glorify you, Lord. We sing praises to your name. We lift your name on high. प्रभु यीशु की स्तुति हो, प्रभु यीशु की महिमा हो, प्रभु यीशु की स्तुति हो. हालेलुया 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 हालेलुया. हरगान जेसु होगलाप जेसु जय जय जेसु. हालेलुया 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 हालेलुया. Praise the Lord. Hallelujah. We praise you, Jesus. We glorify you, Jesus.
We adore you, Jesus. We love you, Jesus. We trust you, Jesus. We raise your name on high. We proclaim you, Jesus, now and forever. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, now and forever. सम्याच्या नावा स्तुती महिमा जाऊन दे. सम्याच्या नावा स्तुती महिमा जाऊन दे. आता आणि सदा सर्वदा. आता आणि सदा सर्वदा. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. मोगाचनो आज महिन्याचो 11 दीस माय महिन्याचो आमी कोंताचो तेर्स केलो. लदीनचे मागणें केलें. विविध मरियमेच्या मानाक गितां गायलीं आनी मरियमेच्या कथावेन काळजां मारिपात जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक आमी लागीं जाल्या. आनी ह्या म्हयन्याच्या 11 दिसा आमी मरियमेन एलिझाबेथीक भेट केल्ले आमी नियाळ करता. सांगात आस फाल्यांच्या दिसा जेजूच्या स्वर्गारोहणाचे फेस्त आचरसंक आमी तयार जाता. ह्या दोनी फेस्तां विशयांत नियाळ करता आसतना मोगाचे न्हू म्हज्या नियाळाक आयिल्लो विशय देवान दिल्लो संदेश जावन आसा. आमी आमच्या जिवितांत भियोन नजो कावजेव नजो. वय पवित्र पुस्तकांत सर्वेस्पर देव परतून परतून 360 आनी 6 फावटी 360 times the Lord tells us, do not be afraid, I am with you all the time. So fear and anxiety and anger are some of our characters that really put us down and do not allow us to grow spiritually. ह्या भिरांती वरवीं कावजेणी वरवीं आनी सांगात आस राग क्रोध द्वेश आमचे ते आयिल्ले वरवीं आमी आध्यात्मिकतारान वाडवळ जोडूंक आमी जायना. मोरी माय पळय मोगाचें न्हू कितली धैर्यादीक जाली. कित्याक आंज बडव्या तिका म्हळें भियेनाका मरये सोमी तुजे सांगात आसा. तोय मोरी माय जेजूक आपणाच्या घरबांत स्विकार करता. सोमी जेजू एक घर जावन एक बाळशें जावन तिच्या गर्भांत वाडोंक लागता. सांगात आस ती पवित्र आत्म्यान अभिषेक्त जाली देखून तिका धैर्य आयलें जावं येत. ती नाजरेतांत आसली पूण थंय तावन जेरुसलेमाक कितलें पयस आसा. म्हाका ह्या दिसांनी हांवें एक अध्ययन केलें. तेन्ना हांव जाणा जालो लगभग 150 किलोमीटर पयस आसा. 100चे 60 किलोमीटर तर कितले दीस लागले कोण ना. तितले पयस पैण करचें धैर्य मरियमायक आयलें कितल्या पवित्र आत्म्यान ती भरली. आनी देखून म्हाका तिजी भिरांत गावजेणी सगळी पयसरली. वय आवकार आवय जावं की ती भियेली ना. लोक कितें चिंतीत म्हण ती भियोंक ना. मात न्ही ती कोणा मुखार लजिली ना भियेली ना. वचून एलिझाबेथीक तक्षण ती नमान करता. एलिझाबेथे मुखार तकली बागयता आनी एलिझाबेथीची अपरबेन सेवा करता. कालतेपण सादेपण सगळें मरियमाये ती आसलें. पूण मोगाचें आमच्या जिवितांत सबार फावटी आमी भियेता. पोरण्या तस्तामेंतांत न्यायकर्ताच्या बुकांत या नितीकर्ताचो बूक आमी म्हणटा द बूक ऑफ जजेस chapter 6 we read about Midianites coming and disturbing the lives of Israelites. इस्रायलीचे जिवीतच ते वय जायत्या तरान कश्ट संकश्टाचे करतात. मिदियानीत हजारांनी लाखांनी तांचे शिपाय घेवन येतले आनी इस्रायली तांचे गादे बेडे सगळें देसवाड करतले आनी तांकांय थोडे फावटी वय तांकां आपणाच्या अधीन करून तांच्या हातापांयांक खोडो घालून बांदून तांकां कैदी करनी व्हरतले. देखून सगळे इस्रायली भियेतले आनी इस्रायलीचो त्या काळार आसलो एकलो तरणाटो तो जावन आसा गिद्योन. तोय भियान रातीचें दिसा उजवाडाक काम करून तो भियेतलो. रातीक गुपीत दाका म्हळ्यार थंयसर दाको वय पिठो कर ताचो रोस काण घाण्यांत उपरांत तो वायन दाका रोस करतले. पूण तसल्या जाग्यार तो गोवाचें बेडें करून घोव आसुडतलो आनी घोव ताच्या पोत्यांनी भरून इस्रायली तांकां तांच्या बुखेक दिवंक तो तयारी करतलो. म्हणजे तो भियेल्लो. मिदियानी त्या घरांक वय तांकां समजनाशें ह्या दाका मळ्यांत गोव आसा म्हूण तांकां कळोन असो दिसून लिपोवन तो ताचें काम करतलो. असल्या भिवकुऱ्याक सर्वेस्पर देव आपणाचो दूत जाण म्हणटा गिद्योना तूं बळिश्ट झुजारी तूं भियेनाका. म्हाका तो भिवकुरो पूण देव ताका म्हणटा बळिश्ट झुजारी. वय मोगाचें भिवकर जावन आसल्या आमकां सर्वेस्पर देव आमकां बळिश्ट झुजारी करूंक आशेता. कित्याक आमी भियेल्ल्या वरवीं मोगाचें आमच्या जिवितांत जायत्या तरांचे अस्कतकायक आमी वळख जाता. मात न्ही मोगाचें आमी मानसीक पिडेस्त जाता. वय आमी एंग्जायटी डिजॉर्डर आमचे थंय येता आनी साबार तरांच्या सायकॅट्रीक डिजॉर्डराक कारण जाता. मोगाचें ह्या दिसांनी एकली भयण हांगासर आयली आनी ता म्हणली ती म्हणटा तिच्या जिवितांत दैवीक लोरेत्र मंदिराक आयिल्ल्या उपरांत कितलें बरेंपण जालें म्हणून तिच्या जिवितांत एंग्जायटी डिजॉर्डर आसलें. शी हॅड गॉन टू द सायकॅट्रिस्ट अँड सायकॅट्रिस्ट हॅड recommended medicine for her and she was taking tablets for many years.
देन शी केम टू डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर. हांगासर आयिल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू हांगासर तिका देवाचें उतर मेळ्ळें. कीर्तन 40 पयली वळ. देव म्हजो आसरो जाकोबाचो देव म्हजें खोटें, कश्टा आकांताच्या वेळार आधार दिवंक म्हाका सदांच तयार. भुंयक कांपत जाल्यार दर्याचें उदक गरजन फेणत जाल्यार आमी भियोवचें नांव. कित्याक देव आमचो आसरो जाकोबाचो देव आमचें खोटें, कश्टा आकांताच्या वेळार आधार दिवंक तो सदांच तयार. हें देवाचें उतर तिच्या काळजाक गेलें. पयलें ती म्हणटाली तिच्या तरणाट्या प्रायार ती काजर जाली. काजर जाल्या उपरांत ती आनी तिचो घोव तिच्या भयणी आनी भयणीच्या घोवा सांगात रावतली. तिचो घोवूय कामाक येतलो आनी तिची भयणी कामाक वयतली. भयणीचो घोव थोडे कडेन घरांत आसतलो. ही भरलेली गर्भेस्तीण पूण भयणीचो घोव जायते पॉजिटीव उतरां उलयतलो आनी तिका बेश्टयतलो. तिका वय लैंगीक तरान जायते तरान उपात करतलो. ती कुडा भितर वचून दार बंद कर रावतली की. आनी बाळान जाल्या उपरांत त्या भुरग्यांक आनी कोणाकी सांगूंक जायना भयणीचो घोव असो म्हणून. सांगल्या त्या भयणीच्या घरांत हांव आपणाक घरांतले भायर घालीत भयण म्हणून भियान तिका आनी तिच्या घोवा कडेन चड आर्थीक बरी वय बरें पडनातलें. म्हणजे तिच्या घोवा तितलें बरें काम नासलें, तितले पयशे नासले. तांकां तांचे म्हणलें आस्त बदीक करूंक आसलें. देखून भयणीच्या घरा रावचेंच पडलें. मजबुरी जावन आसा. त्या मजबुरीचो फायदो जावन भयणीचो घोव हिका लैंगीक तरान उपात करता. ती भिरांत कावजिनी ती सट जाली. सोकास एंग्जायटी डिसऑर्डर जालें. वय मोगाचें न्हू आमची भिरांत कावजेणी आमी मोगाचें न्हू आपरबेन समया लागीं येवन ती खाण उडयन आमच्या मतीन काळजान निरंतर मतींत ती भिरांत कावजेणी आपधैर्य. म्हजो भावजी कितें करता कोणना, वो म्हजो भावजी म्हज्या आंगार हात घालता कोणना, म्हाका खंय बलात्कार करता कोणना, हांव भरलेली गर्भेस्तीन म्हजो गर्भ वेता कोणना, या म्हजें ल्हानशें भुरगें ताकाय खंय तो मारता कोणना, वय म्हजो घोव कामाक गेला केदाळ येता म्हणून राखून मोगाचें न्हू ही मानसीक पिडेस्त जाली. आनी वखद आंगाणीची पडली. पूण समया लागीं आयिल्ल्या वेळार समयान तिका म्हळें भिये नाका खबर नाका हांव आसां तुज्या सांगाता. बळिश्ट झुजाऱ्या सर्वेस्पर देव तुज्या सांगात आसा. अस्क जाल्या मोगाच्यान आमकां बळिश्ट करता. ही भयण आतां बळिश्ट जाल्या आज मात्र न्ही ती आज एक मागण्याची झुजारी जाल्या. शी हॅज बिकम ए प्रेयर वॉरियर. शी प्रेज फॉर द होल वर्ल्ड. शी इज प्रेइंग फॉर अदर्स करेजियसली अँड कॉन्फिडेंटली अँड शी बिलीव्स आवर लॉर्ड इज एल शाडाय. सर पदवेदार सर सत्यवंत ताका सर संगती साध्य जावन आसात. तोच देव मोगाच्यान म्हजे लागीं तुजे लागीं आज उलोवंक आशेता. तो म्हाका तुका सांगूंक आशेता. तुज्या जिवितांत कसली भिरांत आसल्या ती मतीन काळजान दवरी नाका. ती भायर खाण उडय. भिरांत कावजेणी देंवसरांत सैतानांत येवचें. धैर्य भावार्थ विस्वास भरवोसो वय शांती समाधान देवातावन येता. तर देवाचें उतरां मोगाच्यान आमी आयकुया. E59 ऑन पेज नंबर 142 पेज नंबर 142 हिम नंबर E59. Koslon faslon pododi भूइकांपोन सोंपोंदी विश्वासी मुजो मोक्तो बाळसो सुमसोना खेरी मोळप कोसलोन फासलोन पडोंदी भूइकांपोन सोंपोंदी विश्वासी मुजो मोक्तो बाळसो सुमसोना केदी विसरात गाये कावय आपल्या पानो जीवच्या तानुल्या आवय तरी विसर पड हांव तुका विसरसोना विसरात गाये कावय आपल्या पानो जीवच्या तानुल्या आवय तरी विसर पडा हांव तुका विसरसोना. कितल्या अपुर्बेन मोगाच्यान सर्वेस्पर देव आमच्या लागीं उलयता. इसाया प्रवादीचो बूक तुमी उक्त गेल्यार चॅप्टर 54 वर्स 10 सर्वेस्पर देव म्हणटा though the mountains may fall and the hills turn to dust, my everlasting covenant will never depart from you. My peace will never forsake you. पळय मोगाच्यान पर्वत फळवेती दोंगर हालोंक लागतीत पूण म्हजो विस्वासी मोग केदींच तुमकां सांडचोना. म्हज्या शांतीचो करार केदींच तुमचे हांव हालचोना. पळय मोगाच्यान देव आमचो कितलो मोग करता. हो मोग आमच्या काळजांत आमी घेतिल्ल्या वेळार आमची भिरांत आमची खावजेणी आमच्या तान पयस सरता. कित्याक मोगाच्यान आमचे थंय भिरांत खावजेणी पयस येता. मोगाच्यान थोडे फावटी आमी चिंता भिरांत खावजेणी बरी म्हणून
हय मोगाच्या न्हू एका तरेची भिरांत आसा ती आमी वाचता थंयसर मुणया बुकान 9व्या वस्तुरान 10व्या वळीर Book of Proverbs chapter 9 verse 10 The fear of God is the beginning of all wisdom. देवाची भिरांत सर जाणवायचे मूळ. But this fear of God is not a negative fear that makes us fear and get anxiety disorders. Rather, it is a fear that we may lose the love of God, we may lose the presence of God. It's like having a fear of the exam. When the exam comes nearby, we must fear so that we should not fail. We should not lose our growth and prosperity. So we must prepare well for the exams, well for our promotion, well for our growth, prosperity. But when it is a negative fear, आमकां हात पाय कांपाशें करता, काळीज दडदडाशें करता, आमी करचें आसलें काम सयत बऱ्या तरान आमकां करूंक जायना आनी आमकां थोडे फावटी एक पिशापणाची भिरांत येवंक सुरू जाता आनी आमकां कितें जाता म्हण कळना. आमच्या भोंवतणी आमकां वैरी आसात म्हणल्या बरी बघता आनी आमकां न्हिदेंत ती नाका जाल्ली भिरांतीची स्वप्नां पडटात आनी विविध जीवदाळी दिसूंक लागतात आनी आमच्या भोंवतणी कोणी ना जाल्यार कोणी आसा म्हणल्या बरी आमकां बघता, मनजाती आसा म्हणल्या बरी बघता, कोणी आमकां लगाड करून येता म्हण बघता आनी अशें ती भिरांत सड आनी सड जातना ही भिरांतशी एक वायट संवय जाता आनी ताचे वरवीं आमी केल्लें थोडे फावटी जिराना, ह्या थोडे फावटी आमी केल्लें आमच्या पोटांत सारकें उरना, आमी नित्राणी जाता आनी आमी खंयचेंच काम करूंक शकना, आमच्या कुटां बरें सांबाळूंक शकना, आमचो वेपार वहिवाट करूंक शकना, ह्या राती आमकां सारकी न्हीद पडना अशें मोगाच्यान आमी पिडेस्त जाता. असल्या वेळार मोगाच्यान देवाचें भितर कितें म्हणटा तिमोथी बरलें दुसरें पत्र 1 वसोर 7वी ओळ 2 Timothy chapter 1 verse 7 देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, बगार आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करचो तो आत्मो दिला. God has not given us a spirit of fear, but a spirit that makes us strong, loving and having self-control. होय मोगाच्यानो देवान दिल्लो पवित्र आत्मो स्वीकार करया, मोरयेमायेन स्वीकार केल्ल्या बरी आमची भिरांत कावजणी आमच्या तावन भायर घालया. आमचो देव सर पदवेदार एल शाडाय ताका साथ जाल्लें कितेंच ना, ताचेर आमी भक्तीनी विश्वास दवरया. आब्रामाक आनी साराक तांच्या उतर प्रायर 100 वर्सांच्या प्रायर ह्या 90 वर्सांच्या प्रायर भुरग्यांचें देणें दिलें जाल्यार देवान तांबडो दर्यो ताणें विंगड करून दर्याचें उदक वणदी बरें ताणें उबें केलें तर आकाशा तावन मान्ना ताणें देंवयलें तर आनी कडपा तावन उदक व्हाळशें कर 40 वर्सां आपल्या विस्नार परचेक देवान पोसलें तर तो मोगाच्यान आमच्या जिवितांत अजापां विजमितां करनागी आमकां पोशिनागी तर आमची भिरांत कावजणी आमी पयस करया. देवाचें उतरां आमी आयकोवया. कुस्म्यात आसता तुका करलो उजूस करून विसलो, हातांत ताळवेर लिखून तुजें नांव सावळेंतली पयलो. कुस्म्यात आसता तुका आकारलो मुजूस करून विसलो, हातांत ताळवेर लिखून तुजें नांव सावळेंतली पयलो. विसरात गाये गावय आपल्या पानोचीवच्या तानुल्या, आवय तरी विसर पडान हांव तुका विसरचो ना. विसरात गाये गावय आपल्या पानोचीवच्या तानुल्या, आवय तरी विसर पडा हांव तुका विसरचो ना. मोगाच्यानो आयज आमी सांगात मेळोन मानसीक पिडेस्तां पासून मागीर कितले मानसीक पिडेस्त आसात. दे हॅव गॉट दॅट फियरिंग अँड एंग्जायटी डिसऑर्डर्स. केदाळे भियेतात, कावज येतात, थोडी जाणांक घाम येतात, तांचे हात पाय कामतात आनी थोड्यांक सारकी न्हीद पडना आनी अशें अकरेक ती सोसूंक जायनासतना थोडे बेबदे जाल्यात, सोऱ्याक आमाल पिवण्याक वळख जाल्यात आनी थोडे ड्रग्साक वळख जाल्यात आनी थोडी जिवीतच नाका म्हण जीवघात करूंक पळयतात आनी थोडी निराश जावन तांच्या शिकापतांनी अर्द्या सोडलां. थोड्यांनी तांचे काजारे जिवीतच सारकें जियेनात, कुटुंबा जिवीत सारकें जियेनात आनी थोडी पिश्यांच्या आस्पत्रेक सयत वचून भरती जाल्यात. तितले तांकां मानसीक तरान जाल्यात. म्हाका तशें असल्या खातीर विशेश जावन मागी हांव थोड्यांची नांवां म्हाका नांवां जेजूच म्हाका सांगता. उलो मारोगो, अनिता तूं कित्या भियेताय, एंटनी, वय वायलेट, प्रेसिल्ला तुजें नांव काण देव आपयता, प्रज्ञान
ॲरन, जोकिम, आरव, झेवियर, प्रज्योत, लेडवेन, रेमा अशें म्हळ्यार म्हाका आमकां हर एकल्यांक एका तरेची नाजाल्यार एका तरेची भिरांत आसा. ती भिरांत देंवचारांतावन खोटेपणाच्या सक्तेतावन येवची आमी हुकूम घालून फर्मावन आमच्या तावन आमी भायर घालया. मोगाचेनो वय आमकां भिरांत खावचें आयिल्ल्या वेळार आमच्या दुस्मनाक आमी होड करता. मोगाचेनो आमी दुस्मनाक होड करचें न्ही, देवाक होड करी जाय. वारें वादळ आयिल्ल्या वेळार भियेता आनी म्हणटा देवा केदा व्हडलें वारें वादळ. ताच्या बदलाक आमी म्हणा जाय हे वारें वादळा म्हजो देव केदो व्हरतो. वारें वादळ शांत करून देव शकता. मोगाचेनो कसली पिडा शिडा आसत, कॅन्सर पिडा आसत ती आयल्या तुवें भिवचें नाका, काळजाची पिडा आयल्या भिवचें नाका. कितले जाणांनी साक्ष सांगल्या ह्याच दिसांनी कॅन्सर पिडा गूट जाली, HIV AIDS सयत आसली गूण जाल्ल्याक. मोगाचेनो हांगासर येवन साक्ष दिता आसतना तुज्या जिवितांत व्हड एक समस्या आसल्यार उडासतर आमचो देव थाचकी व्हरतो. देखून देव म्हाका तुका बेसयता, भिये नाका, हांव तुज्या संगी आसतलो. भिये नाका, हांव संगी आसतलो, मजत घटाय दितलो. बळवोन म्हज्या उजव्या हातांत तुका सांबाळतलो. भिये नाका, हांव संगी आसतलो, मजत घटाय दितलो. बळवोन म्हज्या उजव्या हातांत हांव तुका सांबाळतलो. विसरात एका वय आपल्या पानो जिवच्या तानुल्या. आवय तरी विसर पडा, हांव तुका विसरचो ना. विसरात एका वय आपल्या पानो जिवच्या तानुल्या. आवय तरी विसर पडा, हांव तुका विसरचो ना. हांव तुका विसरचो ना म्हणटा समी मोगाचें. आनी आज विशयी समी देव उलयता. देव कोण आज जेन्ना देव आचरितात तशेंच काजार असो दीस आचरिता संभ्रम करनासा तुमच्या लागीं. आनी देव म्हणटा तुमकां तो साणिना, तुमकां तो सोण घालिना. जेन्ना दिवस आचरिता जेडन लूक मोंतेरो asking for God's blessings in abundance with the best of health upon him. तशेंच विल्मा लोबो फेरार, जेसिंता कोटिना, Father Vivian Rodriguez Mangalore, Donald Lobo, first birthday of Roseanne Devinia Pinto, Angelina Rego, Sister Jacinta Rego. आणि तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरितात हेनरी and Dulcin de Silva, 55th wedding anniversary. They are from Amboli. तुमकां समेस्तांक आमी अभिनंदन पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादा मागता. तुमकां रचलेलो सर्वेस्पर देव सदांच तुमच्या संगात आसून तुमकां बरी भलायकी, सुख संतोष, जिविताची हर समृद्धी तुमकां फावो करून दी. देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात. Annie Albuquerque on occasion of wedding anniversary of Annie Albuquerque and late Oswald Albuquerque Bajal Mangalore. Joseph Ashok Siquera and Savita De Silva, Renz, Sean and listen as they begin their college journey. Lord bless them for protection and guidance. Vidya De Souza for all the blessings. Joseph De Souza and family Tirpur in honor of Mother Mary for interceding for us and giving all the blessings through her son Jesus. Celine Brito Bahrain for the blessings from the Blessed Sacrament. Cynthia De Souza Madantyar for the blessings. Fiona Adeline Meneges for the good job in Dubai. Calvin Pereira to the Holy Trinity for the successful surgery and recovery of Richard Noronna by Faustin Pereira and family Vikroli. सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत, होड आकांतांतले देवान वय राखले आनी सांबाळलेल्या पासत, दुस्मनाच्या हातांतले निवारलेल्या पासत, कोर्ट केसींतले
तांकां सुडकां मेळ्ळेल्या पासत जैलांत आसता तांच्या मोगाचो मनीस वय सबार वर्सां उपरांत ताका पाटी येवंक घरा येवंक साध्य जाल्ल्या पासत परगांव वचोंक विजा जावंकूच जायनातले सबार वर्सां उपरांत विजा जाल्ल्या पासत इस्रायल वचोंक तांच्या पुताक फाव जाल्ल्या पासत आनी आतां थंयसर बरें काम मेळ्ळेल्या पासत काम नातल्या वेळार मागल्या वेळार बरें काम फाव जाल्ल्या पासत इस्रायलांत हांव तशेंच गाल्फाच्या देशांत हांव युरोपांत हांव अमेरिकांत हांव हांगासर देवाक अर्गां आनी होगलाप दितात IELTS एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत CA एग्जामाच्या प्रिलिमिनरी राउंड्सांत पास जाल्ल्या पासत आनी बऱ्या विद्या संस्थांत तांकां प्रवेश मेळ्ळेल्या पासत ह्या वर्सा बरे मार्क्स मेळ्ळेल्या पासत ती देवाक अर्गां आनी होगलाप दितात दंपराकांटीची दूख ती पयस सरलेल्या पासत दंपराकांटीची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत ती एक कुटुंब देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता वय देवान केल्ल्या सर असर्या पासत विजमीचा पासत आमी म्हणया अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू विविध त्यासां पासत मोगाचें आज आमी मागया वय आमी मागया येवच्या हप्त्यांत हांगासर 24 वरांचे 24 hours पेंटेकॉस्टल वय मागणें आसा त्या पेंटेकॉस्टलच्या मागण्या वेळार चड आनी चड देवाची आशिर्वाद हांगासर देवान येवच्या खातीर चड आनी चड लोकांक पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जावच्या खातीर रातीचें जागरण राती 9 वरां सकाळीं 6 वरां पर्यंत आसा येवच्या शनिवारा जुनाच्या 7 तारखेर ते भोव फळादीक आनी बळादीक जावच्या पासत सांगाता मेळोन आमी विनवणी घालया आनी जेजूच्या स्वर्गारोहणाच्या फेस्ता वेळार समेस्तांचे देवाचें आशिर्वादा खातीर मागया Daryl and Derwin Saldana Andheri, Mumbai for good job and further studies. Daryl Saldana Andheri, Mumbai for successful face jaw implantation and healing. Janet Vivian Saldana Andheri, Mumbai for healing of diabetes and severe leg pain. Way. तशेंच मानसीक सर पिडेस्तां खातीर मागया भिरांती वरवीं खावजेणी वरवीं आपत हैरान वय जायतीं जाणां वय मानसीक आस्पत्रेंत आसात आनी फादर मुल्लर्स आस्पत्रेंत आसच्या सर मानसीक पिडेस्तां बसत सांत आंतोनीच्या आश्रयांत प्रशांत निलया त्या आश्रयांत सर तराच्या आश्रयांत आसच्या वय मानसीक पिडेस्तां बसत आमच्या घरांत आसच्या मानसीक पिडेस्तां बसत आमी मागया मातनी आमकां असली भिरांत आनी कावजेणी राग आनी द्वेश आनी हर तराचे वय वायट वय मानसीक पिडा आमचे तान पयस सरोन दी म्हणून आमी सांगता मेळोन आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या सर मालगड्यान बसत भक्तीपणान मागया देवादेन विक्टर डिमेल्लो आनी जोकिम सिक्वेरा पुलकतली आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट एवर लविंग मेमोरी अँड फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ लुइजा डिसोजा केळमेट बोळा देवादीन डॉल्फी वाज मँगलोरू लुइजा डिसोजा केळमेट जॅकिन डिसोजा लॉरेन्स डिसोजा 10th डेथ एनिवर्सरी फोजीर आनी मरण पावल्या समेस्त बसो सांगाता मेळोन मागया सासनाचो विशय दी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाशांचेर फांगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन सदल्या मरण पावल्या समेस्त भोरतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन आमी मागया परवांतावन 2 तारखेतावन 6 तारखे पर्यंत दैविक रेतीर मंदिरान विशेष वस्तेची रेतीर आसता विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची सुडकेची सोडवणेची डेलिव्हरन्साची आनी पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची ही रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर चड आनी चड लोकांनी वय तांचो फायदो जोडच्या खातीर आमी मागया पावसा वरवीं कितेंच नश्ट जायनाच्या खातीर मागया बरो पावस आमकां वेळार येवच्या खातीर आनी बरें वातावरण आसच्या खातीर आमी मागया आनी हर एक आमच्यो गरजो बोपय सक्रांतीच्या पांयां तळा आमी दवरया दिंबयेर पडया आनी बोपय सक्रांतीचे आशिर्वाद जोडया तोच समी जेजू आमच्या कश्टा अनवरांनी तो आमकां राखता आमची भिरांत कावजेनी सगळी त्या सक्रांतीच्या पांयां तळा आमी दवरया कष्ट अनवरा तुजेर येताना रिश्ते संबंध तुका सांगताना तू मुझ्या भांगारा रड नका तू मुझ्या बाळा भिये नका तू मुझ्या भांगारा रड नका तू मुझ्या बाळा ये 24
निर्वाशी काळजान बापा तुझे समोर आयल्या अर्गा बलिदान भेटोंक जमल्या आमचेर तुवें वतुल्ल्या कुरपे देण्या पासून महिमा तुजी गाता सगळे सृष्टी सोर असणार तूं आमचो मोग करता हर एक जिवी सो मोगान पोस करता कुरपे देणे दिवून आमकां तारण लाभयताय भुरग्यांक आमकां तुज्या गोपान घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या जीवन जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो Today is the feast of visitation of Mother Mary in the house of Elizabeth. I wish you all a very happy feast. भोव मोगाच्यान तुमकां समेस्तांक भोव आशिर्वादांची ही परब हांव मागतां. मरियमायेन एलिझाबेथची भेट करची आनी ह्या माय म्हयन्याचो 11 दीस ह्या सगळ्या म्हयन्यांत मरियमायेचें भक्तीपण आदान तुमी हर एका दिसा कोंताचो तेर्स केला थोड्यांनी 6 पावटी 3-4 पावटी एकल्यान म्हाका आज सकाळीं इंग्लंडांतल्यान फोन करून सांगलें जेसिंतो म्हणून तो हर एका दिसा 5 पावटी तेस करता खंय सांगात आसले देणकर मरियमायेचें भक्तीपण आदारलां मरियमायेच्या मानाक जैतीं गितां गायल्यान अशें मरियमायेच्या खतावीण काळजा मारिफात आमी जेजूच्या काळजाक लागीं आमी जाता मरियमाय खरेंच भागी म्हणून एलिझाबेथ आयच्या वांजेलान म्हणटा भागी तूं जें कितें देवान बसयलां तें सगळें घडतलें म्हणून सत मानलां तूं हय मोगाच्यान मरियमाय सत मानली जें कितें देवान बसयलां तें खंडी जावन घडतलें म्हणून आमच्या जिवितांत तशेंच मोगाच्यान जें कितें देवान बसयलां पयलेंच देवान म्हाका तुका विंसलां देवान म्हाका तुका विंसलां ह्या संवसाराचो उसवाड जावंक पृथ्वीचें मीठ जावंक मात न्ही सासणाचें जिवीत सोडूंक एक दीस मरियमाय सांगता एलिझाबेथी सांगता सांता भक्तां सांगता आंजबडीवान सांगता देवाबाच्या मुखामळाच्या परजळान सासणाचें जिवीत सोडूंक तरी हे घडीभर दोळे धांपया आनी हें वर्तें भाग आमचें हाचे पासो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया सदांच आमची दिश्ट देवाच्या त्या बासवण्याचेर दवर देवाचे बासवणे आमच्या जिवितांत खंडीत जावन जारी जातल्यो घडतल्यो म्हणून सत मानूंक देवाची कृपा आमी मागोन घेवया आमची पातकां आमची अस्कतकाय वळखून घेवया आनी सांगाता मेळोन देवा कडचें बक्षणें मागया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पसत भगेवन सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थोया सर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा तुझ्या पुताक आपल्या कुशव्यांत घेवन आनी पवित्र आत्म्यान भरोवन अवंकार मरिये आपल्या मावशे भयणीक एलिझाबेथीक दुर्तान भेट दिवंक गेली त्याच पवित्र आत्म्याच्या सोलवणेन आमी पेल्याच्या गरजांक भावो आनी मरिये बराबर सदांच तुजी महिमा वाखाणू आमच्या समिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुझ्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना झेफानिया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वसाप सियोनाचे दुवे संतोसान बोब मार इस्रायल उल्हासान गितांगा जेरुसलेमाचे दुवे संतोष बरीत जा
सगळ्या तुज्या काळजान उल्हासीत जा. तुजेर पडलेले फर्मण सोरेस्परान पयस केलां. तुज्या दुस्मानांक ताणे पाटी धांवडायल्यात. इस्रायलाचो राय सोरेस्पोर तुजे मदें आसा. तुजेर आनीक विघ्नां येतले म्हणून भिरांत धरची गरज ना. त्या दिसा जेरुसलेमा विशीं अशें म्हणटलीं, सियोना भिये नाका, तुजे हात गळोवंक दिनाका. सोरेस्पोर तुजो देव तुजे मदें आसा. जैत दितलो झुजारी तो. तुजे विशीं तो आनंद भरीत जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोषान आनी उल्हासता तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो. हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो. ताची लज तुका आनीक भोगूंक पडची ना. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. व्हरतो तो इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें आसा तें खरेपणी. व्हरतो तो इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. निजाकी देव म्हजो तारक, ताचेर म्हजो विश्वास ना म्हाका भिरांत. कित्याक सोरेस्पोर म्हजें बळ, ताचें हांव किर्तन गायतां. तो म्हजो सोडवणदार. सोडवणेच्या झरींतलें संतोषान तुमी उदक काडटल्यात. श्लोक. व्हरतो तो इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें आसा ते खरेपणी. सोरेस्पोराक दिनवासा व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव गाया. सरपर्जांक ताची वर्ती कृत्यां कळया. ताच्या नांवाची व्हडविकाय परगट करा. श्लोक. व्हरतो तो इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. सोरेस्पोराक किर्तन गाया, कित्याक ताणें केल्ल्यान विस्मितां. गांवांक सगळ्या गांवांत कळया. ताची वरवीं कामां सियोनाच्या निवासियानो व्हडल्यान बोब मारा. गितां गायना करा, कित्याक व्हरतो तो इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें आसा तें खरेपणी. श्लोक. व्हरतो तो इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जे सोरेस्पोरान तुका कळयलां तें घडून येतलें म्हूण सतमानलेले देखून बागी तूं औंकारी मरिये. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत लोका प्रमाणे सुम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी देवदूतान मोरयेक नामान कर्ण थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवी गेली. थंय जाकरीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथेक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथेन मरियेचो नामान आयकतच तिच्या कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोमयाच्या माथेन म्हज्या बेटेक येवचें हें भाग खंय थावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानान पडटस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक खडीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सतमानलेली तूं कितली भागी. तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची होडवीक जाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोषान ओडटा. कित्याक आपल्या किरकोळच्या रामदासीचेर ताणें दयाळ दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हण पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजें तें विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंत ताचें नांव. आपणा भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूत संततेच्या तावन संतते पर्यंत. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां. आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें धुसपट आयल्यात. पदवेदारांक उंच आसनां थावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी क्रेस्तांक रित्या हातांनी फाटीं धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक ताणें आधार दिलो.
उगडास ताणें दवरून दाखयली दया आब्राहामाक आनी ताच्या संततेक सदां काळ. मोरी चेडूने 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता वाखाणी तुका क्रिस्ता. मरियमायेती अधिक मोगाचें. मरियमायेच्या फेस्तांपैकी एक वर्तें फेस्त मरियमायेन एलिझाबेथीची केल्ली ती भेट. ह्या फेस्तांतय मोगाचें जायत्यो संगती आमकां शिकोवंक आसा. मरियमायेक आंजबडव्यांचें दर्शन जाता आनी तिका बरी खबर मेळटा. पूण मोगाचें तेन्ना तिची प्राय भोव ल्हान. त्या प्रायर आंजबडव्याक पळोवन तिणें नीज जावन भियेव येत आसली. वय ती भियेली शर्मेली. पूण उपरांत ती भिरांत ते लज आपादय सगळें तिच्या तावन पयस सरलें. कित्याक पवित्र आत्म्याचो अभिशेक तिका मेळ्ळो. सांगाताच समी जेजू तिच्या गर्भांत येवन एक गर्भ जावन बाळशें जावन वाडोवंक लागलो. कित्याक तिणें देवाच्या शब्दाक संपूर्ण तरान खालती मान घाली. आपले समेची साकर न तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हळें तिणें. म्हणजे जे कितें देवान भासयलां तें खंडीत जावन घडतलें म्हूण पातयेली देखून तिची भिरांत गांवचेणी आपादयर लज सगळी तिच्या तावन पयस सरली. म्हाका अजाप जावचें ती आसली नासरेतान. थंय थावन त्या जुदेयांत आसल्या ते शहर जेरुसलेम कितलें पयस आसा म्हूण हांवें गुगलांत हांवें एक सवाल विचारतच थंयसर म्हाका आयली जवाब 107 किलोमिटर. 107 किलोमिटर म्हळ्यार 150 किलोमिटर म्हळ्यार कितलें पयस जालें. आज आमी चलचें जाल्यार लगभग 5 दीस की 7 दीस जावंकात. ह्या वेगवेगळीं चल्ल्या 2-3 दिसांनी पूण उपरांत पुरासण पडाचें पडना. आनी त्या काळार बसांतलीं कारांतलीं तर मरियमाय कशी गेली. त्या वेळार कॅरावान्स म्हण आसतले. म्हणजे सांगाता व्यापारीस्त सांगाता लोक वेतलो. कित्याक वाटेर तांकां गोड्या दोंगरांतल्यान न्हंय उतरोवंक या व्हाळ उतरोवंक आनी एकसुऱ्या सुवातांनी वसोंक आसतलें. ते सांगाता गेल्यार सांगाता एकामेकाक कुमक करतले. कोण ग्रेस्त आसात ते रथांचेर त्या घोडांचेर पैन करतले. दुबळे आसात ते एकस गाडवाचेर या सोलोन. पूण सांगाता ते वेतले एकामेकाक कुमक ते करतले. पूण वळख नातल्यान सांगाता वसोसय. जेन्ना मरियमायेक तो संदेश मेळ्ळो एलिझाबेथी गर्भेस्तीन आसा. मोरी चक्षण पातयेली. पळया पातयेणी भावार्थ आमची भिरांत गांवचेणी पयस करता. जर तर भिरांत गांवचेणी लेखावरती आमच्या जिवितांत येता या कोणी मरण पावल्या वरवीं लेखावरवीं आमी दुखेस्त जाता. आमी मानसीक पिडेस्त जाता. वी बिकम व्हेरी पेशंट्स ऑफ डिप्रेशन and under stress or psychiatric disorders. पूण मरियमाय पातयेली देखून धैर्य तिका पळया. वळख नातल्या लोकां सांगाता गेली. मात न्ही थंयसर एलिझाबेथ सयत तिच्या घोवाक दर्शन मेळ्ळेलें आनी ती गर्भेस्तीन जातली म्हणून. घोवान तें तोंड सयत बंद जाल्लें. घोवाक सारकें सांगूंक सयत कळना. देखून एलिझाबेथ भियेली खावचेली या उतर प्रायर. जर तर हांव गर्भेस्तीन जालां कोण म्हणी पातयेत गी या न्ही जावन हांव गर्भेस्तीन जालां गी. ह्या काळार कोणी त्या काळार कोणी गायनकॉलॉजिस्ट नातले डाक्टर लागीं वचोन वय न्ही जावन वय कन्फर्म करूंक वय आपूण गर्भेस्तीन म्हूण. देखून एकाच वेळा हांवें गर्भेस्तीन म्हूण सांगून जर तर हांव गर्भेस्तीन न्ही जाल्यार ह्या दिसांनी 12 जाणांनी म्हाका सांगचें आसा फादर म्हाका भुरग्यांचे देणे नातले तुमचे लागीं मागल्या उपरांत आतां भुरग्यांचे देणे जावच्या बरी आसा. गर्भेस्तीन तशें बघता म्हाका 2 म्हयने जाले मात्र देखून कोणाकी सांगनाकात फादर. कित्याक सांगूंक जायना वय तें कितें मिसकॅरेज जावंक आसा. म्हाका जेन्ना अशें 12 जाणांनी सांगलें आसा म्हळ्यार तांकां एक तराची भिरांत गांवचेणी लज आपादयर. पूण म्हाका जेन्ना मरियमायेक कसलीच लज ना भिरांत ना आपादयर ना. ती पवित्र आत्म्यान बोल्ल्या जेजू थंय ती एक जाल्या. एलिझाबेथ भियेल्या खावजेल्या. पूण आतां मरियमाय कितले पयस जावन पयन करना आयल्या. त्या काळार मोबायल फोन ना या दुसरें फोना ना तर दुसरें कम्युनिकेशन ना. फोन करून विचारूंक ती न्ही जावन ती गर्भेस्तीन घेवन. पूण मरियमाय पातयेवन आयल्या हांगासर आसा. एलिझाबेथ भियान खावजेन घरा भितर मरियमायेचो नामान ती आयकतच ती व्हडा संतोशान उडली. तिच्या गर्भांतले बाळशें सयत उडले. मात न्ही तिणें म्हळें भागी तूं सदैव तूं कित्याक देवान बसयलेलें घडतलें म्हण तूं पातयेली. तर मगाच्यान मरियमायेची भक्ती म्हणटाची आमी मरियमायेक आमचे आवय म्हणजे आमी हर एक तराची भिरांत गांवचेणी पयस करी जाय. समिया जेजूक मगाच्यान आमी साक्षी जाय. जशें मरियमाय पवित्र आत्म्यान भरली आनी तिणें
एलिझाबेथीनी पवित्र आत्म्यान भरचे भरी केलें आमी मोगाच्यान पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जावया जेजूक आमच्या काळजांत हर एक फावटी आमी कुमगारांत घेता आतां पेंतेकोस्ताचो दीस येता येवच्या शनिवारा 26 वरांचे मागणी आसा हाचो फायदो जाडा कुटुंबा समेत येया समुदाया समेत येया वळखीच्या सगळ्यांक आपण येया आनी आमी पवित्र आत्म्यान भरून देवान बसयलेले सगळे आमच्या जिवितांत घडटा म्हण थीर पातयेणेन आमी जियेवया आमेन. गीत नंबर C49 C49. आणि बाईन बापा तू स्वीकार कर मासा रक्तान ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर मोरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता जिनी देणी आमची तुका भेटयता सुखांत तशें दुखां तुजेर पातयता मरये परी क्रिस्ता प्रकाशीत करता सर्गीचे रास बांदून आमी वावुरता भावा भयणीन आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान सर्पद्योदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस सेवेच्या दावाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. ओ मोगाळ बापा भगवंता ओंकार मरयेन आपल्या मावशे भयणीक केल्ली मोगाची सेवा तुका मानवली तशेंच मानून दी आमची भेटवणी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्योदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो एलिझाबेथीची भेट केल्ल्या नित्यांकारी मरयेक आमी मान करतना एका स्थळान आमी तुका परगडता तुका वंदिता आनी तुजी किर्ती परगडता तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटा तर तांचे सांगात आमचेय ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जातस ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात.
म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. भावार्थ सोगोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंड आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतले आम्हा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लिओन आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर आमच्या कोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो रोस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मरण पावल्या समेस्तां तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजे तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सहरकाळी तुका मानवल्यांत. सांत एलिझाबेथ, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोझे फेर्नांड मेड्स ह्या सुडीच्या त्या मारतेर संत भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमचे मदें येवन आमी सदांच देवाचें बसवणें जारी जातलें म्हणून पातयेवंक देवाची कृपा आमी मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांतय जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय दी आनी ह्या सर्गींचे भाग आनी सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवताचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो. माया मोगाचो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. पीस बी विथ यू. शांती तुमकां. शालोम. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी ताची कूड ताणें मोडली ताणें रगत ताणें व्हरयलें आमकां सासणीक जिवीत दिवच्या. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपोवणें मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. तुमी तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोना पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सासणाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D38 D38. जीविता कुवरम Curpe sagora वंदनीय क्रिस्ता. स्वाग स्वाग सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मुझ्या. जीवो उंडो तू
संतलो म्हाका राखता प्रकाशी सूर्य तू उजवाड पांगता जिवीत मुझे नंदन करता जीविताकू बरा कोरपे सागोर वंदनीये क्रिस्ता स्वाग स्वाग सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मुझ्या लाभय सौम्या आज तुझी कृपा करच्याक सदा मी तुझी सेवा बिडार कर काळजांतल्या हर एक दिसा आदर सांबाळ ये सर्गीराया जिविताकू वरा कुरपे सागोर वंदनीये क्रिस्ता स्वाग स्वाग सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मुझ्या बोरो गोळी तू शेळ्याक राखता पाचव्या सरोवा व्हरून पायता जीविता जर तू तान भागयता सर्गीच्या सुख भरून पायता जीविता कुवरा कुरपे सागोर वंदनीये क्रिस्ता स्वाग स्वाग सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मुझ्या मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तू म्हज्या काळजांत आयलाय तुझ्या काळजांत म्हज्या सांगाता सदांच तू राव सदांच तू राव एलिझाबेथीची भेट केल्या भेट केल्या मरियमेची देख घेवन मरियमेची देख घेवन तुवें केल्ल्यो बसवण्यो केल्ले ते बसवण्यो जारी जातले म्हणून पातयो म्हाका कृपा दी म्हजी भिरांत पयस कर म्हजी कावजणी पयस कर म्हजें दूख पयस कर म्हजें आपधैर पयस कर म्हाका भावार्थान भर म्हाका पातयेणेन भर म्हाका विस्वासान भर तुजेर पातयेन जियोंक म्हाका कृपा दी हालेलुया होसाना हालेलुया प्रार्थोया सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा हांव कारमरेच्या कुसव्यांत बसलेल्या तुज्या पुताक वळखून हांव संतोसलो आतां आमी सेवलेल्या संस्कारांत त्या तुज्या पुता वळखून आमी काळजान संतोष परीत जावन तुवें बसयलेलें जारी जातलें म्हणून पातयोंक आनी अशें तुका साक्ष दिवंक आमकां फावो कर क्रिस्तांच्या सम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन भोवमोगाचें नांव आज अपुर्बेचें वातावरण आसा तुमी सगळीं शनिवाराच्या रितेक 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत येया 3 वरां उपरांत कावन्सिलिंगाकी अवकाश आसा आनी वय मरियेचे एलिझाबेथी केल्ले भेटेचे फेस्त सांगात आसा जेसूच्या स्वर्गारोहणाचे फेस्त दोनी फेस्तां अपुर्बेन आमी करया आनी पेंतेकोस्ताच्या दिसा बरी तयारी आमी करया वचून यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता देवाचे वडुपकार तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका बोरवोशांच्या माय मोयन्याचे धुलो भ्राणे चरणांक तुज्या लाभता माये लाभाशें कर आमकां देणे आत्मोराचे पापा विणे
घेवन कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दिसपणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.